सुरवातीक सगळी उभी रावया. गायन घेवया A35 पेज 19. तुझे सोशी आल्या दोन्या मोजो तुझी मागू कामका आय तो तुझा सोमेस्ताची दोहीन मागोय गरज आमची आय तो तुझा सोमेस्ताची दोहीन मागोय गरज आमची. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयला वाडदिसा समयार एलथिया डिसूजा तशेंच हे मीस भेटयला दिनवासनेच्या मनान वाडदिसा समयार वेलंका मेंडिस ह्या दोनूय आमच्या भयणांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आमी देवाचो सुभाम आशिर्वाद मागता. तशेंच आयच्या दिसा आपलो वाडदीस समारंभात इथन लोबो मास्विन फर्नांडीस तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आपलो काजाराचो दीस मनयतात सॅबी आनी फेलिसिया फर्नांडीस, बेनेडिक्ट आनी लुसी फर्नांडीस ह्या दोनूय कुटुंबांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागतना तांकां एकवटान रावूंक इतलीं वर्सां देवाचे देणें ह्या खातीर देवाक दिनवासुया. जायतीं आमची भाव भयणां जांच्यांनी आपणा पासत मागूंक लायलां, जीं हॉस्पिटलांनी आसात, जीं कश्टवतात कोरोना व्हायरसाक लागून, जावं आमचींच गांवची पोर्रेचीं व जावं आमची पोर्रेचीं जीं कोण भायर परदेसांत शिरकलोलीं आसात, सगल्यां खातीर आमी हे मिसाचे भेटेंत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख दवरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा, सूर वस्तूंच्या रचणारा आनी सांबाळणारा आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले
पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्त मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जालो म्हूण आमी परगट्टांव जाल्यार मेल्यांत ती पुनर्जिवंत जावची नात म्हूण तुमचे भितरलीं थोडीं जाणां कशीं म्हणटात? मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपण ना जाल्यार क्रिस्तूय पुनर्जिवंत जावंक ना. आनी क्रिस्त मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जावंक ना जाल्यार आमची परगटणी निर्फोळ आनी तुमचो भावातूय निर्फोळ. इतलेंच न्हय तर आमी देवाचे खोटे गोवाय जाता, कारण देवा विशीं आमी अशी साक्षी दिल्या की ताणें क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला. पूण मेल्ल्यांत ती पुनर्जिवंत जायनात जाल्यार देवान ताका पुनर्जिवंत करूंक ना. मेल्ल्यांत ती पुनर्जिवंत जायनात जाल्यार तर क्रिस्तूय पुनर्जिवंत जावंक ना. आनी क्रिस्त पुनर्जिवंत जावंक ना जाल्यार तुमचो भावात निर्फोळ, तुमी आजून तुमच्या पातकांनी आसात. म्हणटच जीं क्रिस्ताच्या एकवटांत मेल्यांत तांचो इबाड जालो. फकत ह्या जिविताक क्रिस्ताचेर भरवोसो आमी दवरता जाल्यार सगळ्या मनशांवन आमची गोट अदीक चुरचुऱ्यांची. पूण खरेंच मरणाची न्हीद न्हिल्ल्यांत ताणें प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. आमचो जबाब. तुजें मुखामळ बगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. सगळीं म्हणया. तुजें मुखामळ बगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. सर्वेस्परा, बऱ्या काळजाची मागणी आयक. म्हजें प्रार्थन आयकून घे. म्हजे विणवणेक कान दी. म्हज्या ओंठांचेर फट ना, लोबाडी ना. जबाब. तुजें मुखामळ बगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. हो पळय हांव आसां, तुका उलो मारतां. तूं म्हाका जाप दिताय देवा. म्हाका कान दी. म्हजीं उतरां चीत दिवन आयक. तुका शेरोणां येतोल्यांक तूं निवारताय, तर तुजो व्हड मोग आतां सोबे माजार दाखय. जबाब. तुजें मुखामळ बगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. तुज्या दोळ्यांतले बावले वरी तूं म्हाका राख. तुज्या पाकोट्यांचे सावडेन म्हाका लिपय. हांव जाल्यार प्रमाणीकपणान चलून तुजें मुखामळ बगूंक पावतलों आनी म्हजे दोळे उगडटना तुजें दर्शन घेवन दादोशी जातलों. जबाब. तुजें मुखामळ बगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. उद्गार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy soy. बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोन्या सर्गींचे गूट सुपुल्ल्यांक उक्ते केले देखून हांव तुका दिनवासतां. सर्वेस्पराक जोय. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. हाची मागीर भाशण करीत आनी देवाच्या राजाचें शुभ वर्तमान परगटीत जेजू एका एका नगरांतल्यान गांवांतल्यान गेलो. ताचे सांगाती 12 शीस आसले आनी जांचे वेले ताणें देंवचार काडलोले आनी जांकां पिडा रोगांतल्यो ताणें बऱ्यो केल्ल्यो कांय बायलो. जिचे वेले 7 देंवचार भायर सरलोले. मागदलेन म्हणटात ती मारिया,
हेरोदीच्या कारभार्या कुसाची पोतीण जुआना आनी सुजाना आनी सोबार दुसऱ्यो बायलो त्यो आपलो दुडू आंकडो मोडून ताची सेवा चाकरी करताल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी शुभ वर्तमानान पळयता जेजू सगल्याक वेता आनी शुभ वर्तमान परगोडटा. ही इज गोईंग अबावट फ्रॉम विलेज टू विलेज, नोगरांतल्यान गांवांतल्यान देवाचें राज परगोटूंक तो वेता. आनी ताचे हो वावर हे मिसांव फुडें वतना ताचे सांगाता ताचे आपोस्ल आसले, ताचे 12 शीस आनी हेरूय शीस हाजीर आसले जे ताचे पाटलाव करताले. आनी तातूंत आसल्यो थोड्यो ओस्तोऱ्यो आमी आयकलां ते भाशेन मारिया मागदालेन, जुआना, सुजाना आनी हेरूय दुसरीं ताचो पाटलाव करतालीं. आतां 12 शिसांक जेजून विचून काडलोले आपल्या बेसारसान, फ्रॉम देयर ओन प्लेस ऑफ लायफ, फ्रॉम देयर ओन सिच्युएशन्स, सर्कमस्टेन्सीस जेजून तांकां विचून काडलोले आनी ताका लागून ते ताचो पाटलाव करताले. ताचे उपरांत आमी जाणाव हे शीस आनी हेर दुसऱ्यो ओस्तोऱ्यो तांकां ताणें बऱ्यो केल्ल्यो. ही हॅड हील्ड दॅम ऑफ देयर एलमेंट्स आनी तशेंच देंवचार बसुल्ले आसले ते देंवचार काडलोले. तर हे जावन आसले द इनिशियल रिजन्स वाय दे फॉलोड जीजस. पूण आमी प्रश्न विचारूंक जाय तो, वाय डीड दे एक्चुअली फॉलो जीजस? कित्याक लागून खरेपणी तांच्यांनी जेजूचो पाटलाव केलो? पयलो म्हणल्यार तांकां जेजूचो एक खासगी अणभव आसलो, पर्सनल एनकावंटर ईच वन ऑफ देम, आनी ह्याच खातीर ते ताचो पाटलाव सोडूंक तयार नासले. आमी पळयता जेन्ना एक पर्सनल एनकावंटर कोणूय शुभ वर्तमानान आमी नव्या कोरारान पळयल्यार एक पर्सनल एनकावंटर जेन्ना ती अणभवतात तांचें जिवीत बदलता एन्ड दे कॅनॉट बट फॉलो जीजस. आमी जाणाव जुआंवाच्या शुभ वर्तमानान 4थ्या विस्वरान सामारितान ओस्तोरी जेजूक बांयच्या कांटार मेळटा. थंयसर आमी पळयता कोण भाशेन ही ओस्तोरी आपूण एक खासगी अणभव घेता जेजूचो आनी ताका कुडी ओत्म्याची पेकोवणी फावो जाता, मनाची पेकोवणी मेळटा. एन्ड शी कॅनॉट बट प्रेज गॉड एन्ड प्रेज जीजस. आमी जाणात बागेवन पावलू जेन्ना जेजूक जिवंत जाल्ले जेजूक भेट्टा, तो जावन आसलो एक पर्सिक्युटर क्रिस्तांवांचो, तो जावंक पावलो पर्सिक्युटेड फॉर क्रायस्ट. तर हे भाशेन हो प्रभाव जेजूच्या एनकावंटराचो, एन एनकावंटर वीथ जीजस. दुसरे सुवातेर हे शीस सोगले तांकां जेजूचो हो अणभव मेळ्ळ्या उपरांत तांच्यांनी आपल्या जिवितान जेजूक पयलो वयलो जागो दिलो, द फर्स्ट अँड दी ओन्ली प्लेस इन लायफ. जेजूक आपल्या जिविताचो माज केलो. कितलीं जाणां आमी जेजूक आमच्या फामिलीचो, आमच्या जिविताचो एक मुखेल भाग ओ द सेंटर आमी कोत्ता? हाव मेनी ऑफ अस मेक जीजस द सेंटर ऑफ आवर लायव्स? आमी तर जेजूक पयलो स्वाद दीत जाल्यार आमचें जिवीत आख्खेंच बदलतलें. आनी तिसरे सुवातेर आमी पळयल्यार हे शीस आनी ह्यो ओस्तोऱ्यो जेजूचो पाटलाव करतात कित्याक दे वर कन्विन्स्ड दॅट जीजस इज द मेसाया. जेजू जावन आसा आमचो सोडवणदार म्हूण ती जाणा आसलीं आनी ह्याच खातीर ती ताचो पाटलाव करतात. दे वर कन्विन्स्ड ऑफ हीज मॅसेज. ताचे जे मॅसेज आसली जी तो परगोटणी कोत्तालो, दे वर कन्विन्स्ड ऑफ दॅट. आनी ती मॅसेज आपूण शिकून, आपूण आपणावून तांच्यांनी ती दुसऱ्या सोवें वांटली. तर ह्यो सगल्यो हे सगळे कारण आनी आनिकूय कारण आसतले जाका लागून जेजूचो ती पाटलाव करतात. आतां बागेवन पावलू
पयल्या वाचपान आमी आयकलां ते भाशेन तो कोरिंतकारांक आनी आमकां उगडास कोत्ता की जेजू आमचे खातीर मेलो, जेजू आमचे खातीर पुनर्जीवन जालो आनी ताणें आमकां सोडयली. तर जेजूचो हो जो कार्य आसलो, जो बापान ताका दिल्लो, तो जेजून पूर्ण केलो आनी आमी तर ते सोत मानिना जाल्यार सगळें आमचें निर्फळ. एवरीथींग इज युजलेस इफ वी डोंट बिलीव इन दीस. तर ज्या भाशेन ह्या शिसांनी ओस्तोऱ्यांनी जेजूचो पाटलाव केलो ताचेर विस्वास ठेवून आमकांय आयज एक खेरीत उलो जेजूचेर विस्वास ठेवूंक. टू बिलीव इन जीजस, टू एनकावंटर हिम आनी ताची शिकवण आपणावून आमच्या जिवितान खोलावून दुसऱ्या सोवें वांटूंक. असलीच जिवीत जिवंक, असलेंच आमचें हें भोक्तीपणाचें आनी प्रमाणीकपणाचें जिवीत जावंक बापा लागीं हे मिसाचे भेटेंत आमी कृपा आनी बळ मागुया. भेटवणे वेळार आमी गायन घेवया C23 पेज 38. Kelo lepi gości wauran daltam bapai chadisa amcha datan hostirupan Carloloros moicha fonan otam bapai chadisa amche kalchin zoryarupan Otsmadonia wartaranto aunetai do betololo aunetai do betololo Etsai soda do kabetin orpilone do jerosning orpilone do jerosning Vostu soglio Vishwantulyo Archadisa Varun Vedlyo Chirun Vedlyo Morun Vedlyo Amche Vingin Ektai Gotau Soglyo Juas Bodlun Vedlyo Ani Tuka Donya Vomdau म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मानाक केल्ली भेटवणी सोमेस्तांचे सोडवणेक उपकारोशी कोर. हे आमी मागतांव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमतांव, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टांव. तीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवण येण्याक आमी ओतरेकतांव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती परगट्टांव. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो होटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोरवी तुवें आमकां सोडून सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जिवणपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट चडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयच्या दिसा वाडदीस समारंभता आनी मिसाची भेटयला एलिथिया डिसुजा आनी वलांका मेंडीस तांचे तुजो आशिर्वाद मागता. तेच बरोबर आयज वाडदीस समारंभता इथन लोबो आनी मश्विन फेर्नांडीस ह्या भावा भयणीचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आयज आमचे क्लार्क फेलिसिया फेर्नांडीस आनी सेबी फेर्नांडीस, त्याच बरोबर बेनेडिक्ट आनी लुसी फेर्नांडीस आपलो काजाराचो दीस मनयतात. तांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. सगल्या पिडेंत आसलेल्या भावा भयणीचो उगडास कोत्ता. अदीक करून कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं जाण कोश्टावतात. राशोल सेमिनारीन जायत्या पाद्रींक जाला, सेमिनारिस्टांकूय जाला. सायबा तांकां बेगीनच पेकोवणी दी म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारिया, देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन झुसे, बागयोन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा
सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तारणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शिवूंक वेता, ती म्हजेर जोडटी आनी खास धाडीन आसा, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशीच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त, जो आपणाचेर खोल भावार दवरूंक आमकां आयज आपयता. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D15 पेज 55. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुखे जमनीक जशें उदक, उज्या दिव्या olbizleचे, यंत्रान चलूंक गलुबेचे, उज्या दिव्या olbizleचे, यंत्रान चलूंक गलुबेचे. तुजे बगोन म्हाका जिवीत नाबो जेजू आनी पदवी. तुजे बगोन म्हाका जिवीत नाबो जेजू आनी पदवी. मिठाव जेजू उना खासा, della ponti della vine, catololo lucocano, bicololo curisano, catololo lucocano, bicololo curisano. ओत्मीक कोमुन्याचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. माय जिजस,
I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतलां. ह्या सर्गींच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यांत तशेंच कुडींत आमी भोगिसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय, बगर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं. हें आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आयज आमची मॅरेज इन्स्ट्रक्शन्स आसतली. आयज आनी फाल्यां 9:30 सुरू जातली. मातशी वेळार येवची. जीं कोण काजार जावची आसात डिसेंबर मेरेन, तांकां सगल्यांक हें मॅरेज इन्स्ट्रक्शन जातलें. मातशी वेळार येयात आनी वांटो घेयात. तशेंच कुम्यांव आमी आतां शेवटाचें गीत जाताना घेतले. कुम्यांव घेतना मास्क मातशी खाला करून येयात कुम्यांक येताना, आनी तुमच्या दाव्या हातार तुमी कुम्यांव घेवचो आनी उजव्या हातीन कुम्यांव कन्ज्यूम करचो. नाजाल्यार उजव्या हातीर घेवचो आनी सोमतो कन्ज्यूम करचो. आनी परत वचून बांकाचेर बसचें न्हय, सोमतेंच भायर वेचें भोगतीपणान. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. शेवटाक आमी गायन घेवया R23 पेज 187. Casa Jesucia, noctia mocan petlolia, doria corpecia, muniscula jasra, petoi calizamce, mogan tuja,